जेजूच्या बहु पवित्र कुडी रक्ताची दबाचीक परब. पहिले वाचप उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी मेलकिसेदेकान सोलेमाच्या राजान उंडो आणि सोरो हाडलो. तो बहुवर्त्यो देवाची याचीक आसलो. ताणीन आशिर्वाद घालून अशें म्हणले, बहुवर्त्यो देव सरकार आणि पृथ्वीचो रचणार, अब्रामाचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुज्या दुस्मानांक तुजे आदीन केल्ले देखून बहुवर्त्या देवाक वाखाणी. आनी अब्रहामान आपले धन गिरेस्कायेचो दावो वांटो ताका दिलो. देवाचे उतर हे, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो मेलकिसेदेका परी एकलोच एकलो याजक तूं सासणा सासणांक. म्हज्या सोमियांक सर्वेस्पराचे उतर हे, म्हज्या उजव्या हाता बस तुज्या दुस्मानाक हांव तुज्या पांया थळा घालता. जबाब मेलकिसेदेका परी एकलोच एकलो याजक तूं सासणा सासणांक. सियोना थावन सर्वेस्पर राजपदवेची बेतकाठी तुज्या हातान दिता. तुज्या शत्रू वय राजवट चलय. जबाब मेलकिसेदेका परी एकलोच एकलो याजक तूं सासणा सासणांक. जल्मा थावन तूं राजा पवित्रायेचे परजळीत फात्या आदी धवा वरवीं तुका हांवें जल्म दिला. जबाब मेलकिसेदेका परी एकलोच एकलो याजक तूं सासणांक सासणांक. सर्वेस्परान सुपूत दिला, दिल्ले उतर तो बदलचो ना. मेलकिसेदेका परी एकलोच एकलो याजक तूं सासणा सासणांक. जबाब मेलकिसेदेका परी एकलोच एकलो याजक तूं सासणा सासणांक. दुसरें वाचप बागेवन पावलून कोरीतकारांक बरयल्ले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, सोमया कडली हांवें शिकण घेतली तीच हांवें तुमकां दिली. सोमया जेजूक पराधीन केलो ते राती ताणें उंडो घेतलो. देवाक दिन वासून तो मोडलो आनी म्हणले, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुची, हें म्हज्या उगडासा करात. तेच परी जेवण खावच ताणें पिवण पात्र घेतले आनी म्हणले, हे पात म्हज्या रक्तान नवो करार. तुमी तितले पियेता तितले पावटी ते म्हज्या उगडासा करात. कित्याक तुमी हो उंडो खातात आनी ह्या पिवण पातांतले पियेतात तितलेय पावटी सोमिये पर्यान ताचें मरण तुमी परगट करतात. देवाचे उतर हे, देवाचे व्हड उपकार. उद्गार सर्वेस्पराक जय जय. जेजू म्हणटा, हांव सर्गांत थावन देंवलेलो जिवो उंडो. जो कोण हो उंडो खातात ते सासणांक जिवो आसतलो. सर्वेस्पराक जय. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभर्थमान. जेजू देवाच्या राजा विशीं लोकां लागीं उलयलो आनी कोणाक बरें जावची गरज आसली ताका ताणें बरी केली. दीस पडचो वेळ जालो आनी 12 जाणांनी लागीं येवन ताका सांगले, सरपरती नगरांनी आनी ग्रामांनी वचून बिराड सोदून आपल्या जेवणा खाणाचे पळोवचे खातीर लोकांक धाडून दी. तर आमी हांगा एक सुरे सुवातेर आसाव. आनी ताणें प्रतिपाल केलो, तुमीच ताका कितेंय जेवंक दियात. पूण ताणीन अशें म्हणले, 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो काडून आमचे लागीं आनी कांयच ना. आमी वचून त्या सगळ्या लोकांक पुरोशें जेवण विकतें घेतल्यार भिजायना जायत. तर सुमार 5,000 दादले आसले. पूण ताणें आपल्या शिसांक सांगले, सुमार 50 जमयांनी तांकां जेवणाक बसयात. ताणीन तशें केले आनी सगळ्यांक बसयलीं. तेन्ना ताणें
पांच उंडे आनी दोन मासल्यो हातान घेवन सर्गाक दोळे लायले. देवाक दिनवासून ते मोडले आनी लोकांक वाटूंक आपल्या शिसांक दिले कडे दिले. सगळीं जेवली आनी दादशी जाली आनी उरलेले कुडके एकठांय करून ताणेन बारा पाटल्यो भरल्यो. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार.